आज आमी हांगा वास्को मार्केटान हांगा आसा आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसतली 1-2 म्हयन्या फाटल्यान आमी मोठ्या म्हणजे गाजा वाजान म्हणटा तशें आमकां 150 कोटी सेंट्रलाकसून आयल्या हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आनी ताच्या कामां रोखडीच सुरवात जातली हेंय आमी तेन्नाच सांगिल्लें. खंय तरी ताजें टेंडर कन्सल्टन्सीचो टेंडर फ्लोट जालो म्हणजे आमी डिक्लेअर करतकूच आनी आज ते कन्सल्टंट्सांक घेवन आज आमी आनी सुडाचे ऑफिशल्स हे दोगूय जाणांक घेवन आज आमी ह्या मार्केटान भोंवताले. आमी सगळ्यो 4य सायट्स म्हणजे खंयचे सायट्स आमकां अपग्रेड करपाक नव्यो करपाक जाय ह्यो आज तांकां कन्सल्टन्सांक दाखयल्ल्यो आसा. आमकां खबर आसा आमी म्हज्या फाटल्यान आसा तें आमचे वास्कोचे म्युनिसिपालिटीचें मॉडर्न मार्केट म्हणून इतलीं वर्सां जालीं ह्या मॉडर्न मार्केटा भितर कितेंच मॉडर्न तर नाशिल्लेंच पूण खूब वायट अवस्था आशिल्ली म्हणजे कोणूच आमच्या मार्केटान वचपा पसून तो बेजारतालो कित्याक इतली घाण अवस्थेन आशिल्ले म्हणजे स्लॅब्स पडटाले आनी ते हें करून म्हणजे इतलो मोठो फंड आमचे कडेन केन्ना येवनाशिल्लो नाजाल्यार येवपाक शकनाशिल्लो. सो ताज्या खातीर आमी जेन्ना सेंट्रल फंड हे आयले तुमी तो हो मेजर प्रोजेक्ट जालो. आज वास्कोकार हे वास्कोच्या दुकानवाल्यांक तुमी सगळ्यांक विचारत जाल्यार ते आज हांगा धंदो करता आसतना तांची बिल्डींग केन्ना स्टेबिलिटी नाशिल्ल्या कारणान केन्ना कोलॅप्स जायत नाजाल्यार केन्ना कपचें पडत हें कळनाशिल्लें. सो ही बिल्डींग मारप ही काळाची गरज आशिल्ली. हाजे बरोबर कोसंबे बिल्डींग आमची मुकुंद बिल्डींग आमचे स्टाफ क्वॉर्टर्स हेय बी सगळे खूब वायट अवस्थेन आसा. सो हेय तांकां दाखयले आमी एक बरो फ्रूट आनी वेजिटेबल मार्केट वास्को भितर जावचो तोय आमी प्रोजेक्ट दाखयल्लो आसा आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आनी म्हयन्या ते 2 म्हयन्या भितर तांचे प्लॅन स्टार्ट जातले. प्लॅनिंग म्हणजे ताजो प्लॅन येतलो बाबा आमी कितें करूंक सोदता हांगा कशें येतले हे शॉपकिपरांक कशें एकोमोडेट करूंक शकतात आनी ताच्या खातीर आज आमी प्रिलिमिनरी तांकां सगळ्या ऑफिशल्सांक घेवन हांगा आयिल्ले. संगी कन्सल्टंट्स आनी इंजिनियर्स हे कन्सल्टंट ताका अपॉयंट जाला जांणी कुडचरे म्युनिसिपल बिल्डींग केल्या तेच हांगा अपॉयंट जाल्ले आसात आनी ते आज येवन सगळी पाहणी केल्या. 1 म्हयन्यान जेन्ना हें जातलें टोटल तांचें प्लॅनिंग जातलें तेन्ना परत एकदा एक व्हडली मिटींग आमी सगळे हे शॉपकिपरां बरोबर घेवन बसून तांकां हो प्लॅन दाखोवन तांची सजेशन्स कितें आसा ती घेतली आनी हे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हे बिल्डिंगेचो मोडपाक नाजाल्यार फेज वायज कशें आमी घेवंक शकता हे सगळे तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांचें एसोसिएशन कितें आसा हे सगळे एसोसिएशनाक घेवन आमी फुडें सरतले.